नमस्कार. गेल्या आयतारा खंय विजय सरदेसाय पेडण्या पाविल्लो. थंय तेणी लोकां कडेन उलयलें की आपूण अशें करतलो तशें करतलो. पूण हांव सांगूंक सोदतां विजयाक की तुज्या घरान कितें चल्लां, तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सी फातोर्डान कितें चल्लां तें तुवें पयलीं पळोवपाक जाय. तुज्या थंय डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान सिवेज वॉटर रस्त्याचेर व्हांवन लोकांच्या शेतान वयता. लोकांची शेतां पिड्यार जाली. थिंगा हेल्थ हॅझार्डाचो व्हडलो प्रॉब्लम जाल्लो आसा. ते तुज्या कडेन सॉल्व जायना. ते पयलीं तुवें सॉल्व करपाचें. दुसरें म्हणजे तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो मनीस जो बीजेपीचो प्रेसिडेंट जाला दामू नायक, हेणी तुका चॅलेंज केल्ली जे विजयान जर आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक कितें डेव्हलपमेंट केलें दाखोवचें. ही तुका व्हडली लज. आजून पर्यंत तूं तुजें डेव्हलपमेंट तुवें कितें केलां तें तुवें आजून दाखोवंक नाय. सेकंड म्हणजे सीएम गोयचो सीएम प्रमोद सावंत, त्याने तुझे 130 कोटीचे प्रकरण भायर काडिल्ले. गोंयकारांक सांगितलें की हे फातोर्डा टू लंडन स्कॅम आसा म्हणून. तो आतां सीएमूय उगी आहा. तुज्या आनी तेज्या भितर कितें अंडरस्टँडींग जालें तें तुवें लोकांक सांगपाचें पयलीं. तुजो दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन भोंवताय आपूण हें करतलो तें करतलो म्हणून तुवें जें कितें केलां तें पयलीं लोकांक तुवें सांगूंक जाय. तिसरें म्हणजे तुका सांगूंक सोदता हांव तें फॉर्मालीन फिश. तुका हे जे प्रकरण जे स्कॅम जे भानगडी फिश मार्केटान चल्ल्या ते तुका खबर, तुज्याकीन चड कोणाक खबर आसचें ना. हे तुका खबर आसा. आतां थिंगा ते फिश जे आसा ते कुसलेले फिश, ते फॉर्मालीन केमिकल फिश जे आयज लोक जांकां खबर ना तो आयज कंज्यूम करता. पावसाळ्या दिसांनी नुस्तें मेळना, गोंयचे लोक कंज्यूम करता. तुका हे खबर आसा. तुवें कितें केलें रे बाबा? तुजे एफडीआय चॅक करता. फिश तुजे अजून एफडीआय चॅक करता. तुम्ही सांगलेलें की लोकांक कितें फिश मडगांव फिश मार्केटान फॉर्मालीन टेस्टिंग लॅब घालतले म्हणून अजून कित्याक घालूंक ना ते तूं लोकांक पयलीं सांग. मागीर दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन भोंव. मागीर तुजे ते 16B जे प्रकरण आहा, तूं जो टाउन कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना तुवें तें प्रकरण केल्लें 16B. तेतून तुवें कितके लँड कन्वर्जन केल्लें तें लोकांक सांग. डिटेल एक्सप्लेन करून सांग 16B कितें पळय तें. आनी तुका जर डेव्हलपमेंट खरेंच पळोवपाक जाय जाल्यार आमचे आम आदमी पार्टीचे 2 MLA आसा, वेन्झी आनी क्रुजबाव. तेजो मरे तूं फेसबूक पेज उगड आनी तेंचे मरे डेव्हलपमेंट जे 3 वर्सांनी तेंच्यांनी डेव्हलपमेंट केला ते जावं हेल्थ सेक्टरान, जावं ते एड्युकेशन सेक्टरान, जावं ते स्पोर्ट्स सेक्टरान तेणी कितें काम केलां पळय तें तूं पळय. तुका कळटलें खरें डेव्हलपमेंट कित्याक म्हणटा पळय तें. आनी तुजें डेव्हलपमेंट पयलीं लोकांक दाखय. फातोर्डान तुवें कितें केलां मागीर तूं दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन भोंव. Please like, share, subscribe to Alert Goans.